आमच्या मदीं आमचे सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचे आमदार तशेंच JSIDचे वायस चेअरमॅन श्री केदार नायक आसा, त्या गांवचे सरपंच राजेश कानगोडकर, पंच मेंबर संदेश गोवेकर, सुदेश गोवेकर, आमची पौर्णिमा बाणवलीकर, आमचो शिवानंद गोवेकर, तशेंच या गांवचे सगळे नागरीक. म्हाका दिसता गेल्या कितलेशेच दीस जाले सालिगांव जे सारे वाटपाचें काम आमच्या आमदारान केल्लें आसा, तेजे उपरांत गेरी, सांगोळडा आनी आयज मागीर पिलेन जालें आनी आयज निमणो टप्पो नेरुल गांवांत. तेणेन हे शेतकारांची एक कळ ताका कळ्ळी की तांकां कितें तरी हेल्प करपाचो आनी त्या निमतान तेणें आपलो थोडोसो एक इल्लोसो वांटो म्हणून सारे वाटपाचे कार्यक्रम तेणें संपूर्ण आपल्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन दवरलो. बरें एक काम जे तेणें शेतकारांक आपली मदत करपाचें हें ठरिल्लें आसा. कारण तुमी शेतकार हे आमचे अन्नदाता, जे तुमी शेतां रोयता, जावं ती काळंगां जावं ते हळसाणे, हे जे तुमी रोयता ते आमच्या पोटान पडटा आनी ते खातीरूच आमकां हे तुमच्या सपोर्टान कितें तरी आमचे कडेन तुमकां पावचें अशें आमदाराक दिसलें आनी ते पावोवपाक तो आयज हांगासर येयल्लो आसा. तेणेन जी आपले तरेन जी उदरगत करपाचें सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन ते सदांच तो काम करीत आसा. जावं ते रस्ते, जावं ते उदीक, जावं ती लायट, हेका तेणें प्राधान्य दिल्लें आसा आनी त्या हितून तो आपलो डेव्हलपमेंट करीत आसा. तितूनच ताका दिसलें शेतकारांकूय कितें तरी करचें म्हणून ताका ते शेतकारांकूय हेल्प करपाचें तो फुडें सरलेलो आसा. हेच्या फुडें सुद्दां जी जी मदत म्हाका दिसता तेजे कडसून तुमकां जी जाय जी लागतली तो सदांच एक पावल फुडें आसता आनी सदांच जो मनीस तेजे कडेन येयल्लो आसा तो केन्नाच ना अशें ना, सदांच फूल ना पाकळी तेजे कडसून तो येता आनी घेवन वयता अशें म्हाका दिसता. आमी सदांच ताका पळयता. तो ग्राउंड टू अर्थ म्हणटा पळय तसो मनीस, तो सदांच लोकां मदीं आसा, लोकांक हेल्प करपाचें सदांच तेजें ध्येय आसा आनी तो करीत आसा. आयज ह्या कार्यक्रमाक तुमी मोठ्या संख्येन हांगासर उपस्थित आसा. मागता सगळ्यांनी जे सारें दिता आसतना एक बरे तरेन गडबड ना करता बरे तरेन घेवचें आनी तेचो बरो उपयोग करचो अशें म्हणटा आनी मागीर 2 उतार सोंपयता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. संदीपान सांगला त्या प्रमाणे जे सारे आसा हे शेतकऱ्यांक सगळ्यांक मेळटले, मातूय दुबाव ना. त्याच प्रमाणे आमच्या मदीं संदीप आणि तुमच्या आमदार आणि सरपंच हे 3 जाण असे खडेगात ह्या नेरुल गांवांत वावुरतात. तेन्ना सगळ्यांक रिक्वेस्ट आसा हेंच्या फाटल्यान तुमी रावात. सदोदीत तुमकां जे कितें तुमकां नेरुलकरांक जाय ते सगळे मेळटले. हांव मागता आमच्या आमदारा कडेन तेणी आपले मनोगत व्यक्त करचें. सगळ्यांक नमस्कार. आज सारे वाटपाचो प्रोग्राम आमी सगळ्या पंचायतीन करीत निमाणो प्रोग्राम निल्ला गांवांत थारायला. पूण निल्ला गांवांत म्हाका सगळे उल्लेख करून विचारले की झाडां वाडटाना सारे वाडटाना सारे वांगडा झाडांय आमी आयज सगळ्या वाडपाची आसा. सगळी कलमां, कवाथे, काजू आनी खुबशीं फ्रूट बेरिंग ट्रीजूय आमी आयज हांगा वाडपाची आसा. सो एक बरो प्रोग्राम आमी सगळ्या पंचायतीन करीत आयज निल्ला गांवांत आसा. सगळ्यांनी उल्लेख केलो की निल्ला गांवचे शेतकार जे आसा हे भरपूर मेहनती. म्हाका दिसता फक्त शेतीच न्ही जाल्यार ते उरलेले पीक सुद्दां आसा. काळंगां, भिकणां आसूं, अळसाणे आनी कितलीशीं विविधशीं आनीक भाज्यो आसूं. म्हाका दिसता निल्ला गांवचे शेतकार आपले शेतां लायता, पोरसूं लायता आनी उगयतात. आमी सदांच म्हणटा जो आमचो चीफ मिनिस्टर आसा तो जेन्ना म्हणटा की स्वयंपूर्ण गोंय जावंक जाय जाल्यार निल्ला पिलेन हे गांवचे म्हाका दिसता शेतकार हितून व्हडलो तांचो वांटो आसा. आमचे अन्नदाता भाव आमी तांकां कशें तरी हेल्प करपाक लागून आमी एक विचार केलो आनी म्हाका दिसता सगळ्यां कडेन आमकां उलो आयलो की आमकां जर खत जर दीत, फर्टिलायझर जर दीत जाल्यार आमकां हेजो भरपूर फायदो जातलो. कित्याक कितलेशे शेतकार आमचे भाव आसा ते शेतकार भाव जे बोल्सांतले पयशे घालून तांकां शेतां लावची पडटा. तांकां शेताचो कांय फायदो ना पूण एक ट्रेडिशन म्हणून आपले जाणटे करताले म्हणून ते सदांच शेत लायक फुडें आयिल्ले आसा. सो आमचे कडल्यान एक बारीक स्कुलाचो जर ना जाल्यार पाकळेचो तरी वांटो आमी तांकां खत घेवन तेंच्या वांगडा दाखोवपाक आमी ट्राय करतात. तशेंच एक आमी एक हें केलेलें आसा की सगळे 6 गांवांनी सगळेकून एक गांवांत शेतकार सगळेकून चड शेतीचो करतलो ताका आमचे कडल्यान एक प्रायज मेळटलो.
आणि हे आमी मुद्दम दवरला की शेती आमची आसा एका आमी फुडें करपाक पडीत शेत दवरचें न्ही कोणें हे सगळे शेतकार फुडें येवन आपापल्या शेतान आपली शेती लावची सो हो आमचो एक उद्देश आशिल्लो ताका लागून आमी सगळ्या पंचायतींनी एक प्रायज दवरलेले आसा म्हाका उगडास आसा जेन्ना कोवीड काळ आशिल्लो कोवीड काळांत नुस्तें सोडून घाल पूण भाजी सुद्दां फ्रेशर मेळटली जाल्यार नशिबान नाशिल्लें त्या टायमार सदांच सगळे ह्या वाठारांतले लोक हांगचे म्हापशेचे तेच्या भायले सुद्दां बार्देसचे लोक सगळे निल्ला गांवांत येताले भाजी व्हरपाक आनी त्या हितून आमकां दाखयता की आमचे निल्लीचे शेतकार जे आसा हे कोवीड काळांत सुद्दां कोणाच्या पोटान थोडी भाजी पडची जावं कितें पीक आसा तें सगळ्या लोकांक मेळचें ताका लागून ते तेन्ना सुद्दां भाजी लायत आशिल्ले खरेंच तेंचे हांव अनेकदां तांकां नमस्कार करता तेंच्यांनी जे जे त्रास ते शेतां लावून घेता अशेंच म्हाका दिसता आमचे कडेन फुडें सुद्दां कितें हेल्प करपाक जातली कोणा कडेन कितें मदत आनी बियाणें जावं आनी कितें जाय जाल्यार आमी तेंय करपाक रेडी आसा कोणाक अशें जाय पडलें जाल्यार आमचे कडेन तो आवाज पावोवचो आनी एकदां तुमकां सगळ्यांक नमस्कार करता आनी तुमचे कडेन एक रिक्वेस्ट करता की शेती जी आसा आमी निल्लान चडांत चड लावया आनी आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन चडांत चड शेती आमी आमच्या कडल्यान एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक पावोवया मागीर तो सरकारा कडेन सुद्दां हेका आनीक तेंको दिवपाची गरज आसा एवरी एसेंब्लीक हांव सदांच शेतकारांचो आवाज आमच्या एसेंब्लीक पावयता पूण ह्या फावटी म्हाका दिसता आनी एकदां उलोवचें पडटलें की सबसिडी जी आसा ही वाडोवची शेतकारांक आनी सपोर्ट जो आसा हो वाडोवचो मेकॅनायज स्टिचिंग आमी म्हणटा की आमच्या शेतान येवचें हे करून मेन पावर कमी असल्या कारणान कितलीशीच शेती पडीत आसा ही पडीत शेती उरची ना कित्याक नवी नवी टॅक्नॉलॉजी जर आयली मिशिनां जर आयली जाल्यार आमकां दिसता ही शेतां लावपाक आमकां भरपूर फायदो जातलो आनी एकदां तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा तुमी सगळे जाणांक आयले आनी आशा दवरता की आमी निल्लाची सगळी शेतां जी आसा ही आमी ह्या वर्सा लायतले म्हणून सगळ्यांक देव बरें करूं थँक्यू देव बरें करूं आतां आमी रोखडेच सारे दिवपाक स्टार्ट करुया 2:45 ते कितें आसा ओके ओके सगळ्यांनी नंबरा प्रमाणे येवच्या लायनी सारखे गर्दी सोडू नका ना सायकल लायनूच रावा ते जर ते झाडू येते ना मला बेस्ट बेस्ट मध्ये मध्ये येऊ नका अरे फोटो पूर्ण सगळ्यांना सारे माहित ना बायला कसं गेली घेऊन ये आणि गाणे घ्या